दिवचलच्या रस्त्यांची स्थिती सामकी गळगळ्याक आयल्या. लोक रस्त्याचो कर भरतात, मात रस्त्याची स्थिती पळोवन हो टॅक्स भरता तो योग्य दिसना. ह्या खातीर ही कागाळ घेवन दिवचल काँग्रेस ब्लॉक पालवी येरादारी संचालनालय कार्यालयांत गेल्ले. आरडीएक्सको ब्युरो रिपोर्ट. तर बिचोलच्या ज्या रस्त्यांचें कंडिशन आहा हें सामकें पिड्यार आसा आनी लोक कितें आसा, हेवी रोड टॅक्स भरतात. म्हाका दिसता गोंयांत जितलो रोड टॅक्स आहा तितलो खंयच ना. सो इतलो रोड टॅक्स भरून सुद्दां आमचो जो हक्क आसा स्मूथ रस्त्यांचो हो आमकां मेळना. रस्ते सामके एकदम खराब आनी तेचेर परत हे वसुली करतात. परत हांकां टार्गेट दिल्लें आसा, जशें मल्टिनॅशनल कंपनीन खंयच्या दिल्लें आसता सेल्समॅनाक अमकें टार्गेट करा, अशें हांकां आरटीओन दिल्लें आसा. हें सामकें चुकीचें आहा. जर हे आरटीओ जे आहा ते जर रायडर्सांची किंवा ड्रायव्हर्सांची जर सेफ्टी जर चिंतता जाल्यार तेणी पयलीं रस्ते तेंच्यांनी पीडब्ल्यूडी कडेन तेंच्यांनी उलोवंक जाय की रस्ते बाबा आमकां सारके करून द्या, मागीर आमी चलन हें करता. सो हांव तेंचे कडेन मागता, जो पर्यंत रस्ते सारके जायना बिचोलचे तो पर्यंत चलन बिलन कांय दिवप ना. आज आमी बिचोलीम आरटीओ ऑफिस बिचोली आमी आरटीओ ऑफिस असिस्टंट डायरेक्टर आमी एक मेमोरंडम दिला रिगार्डींग की आमच्या बिचोलचे रस्ते दुरुस्त ना आनी कितें करता, आरटीओ खंय रावता आनी गाडी आडयता आनी चालन दिता. हांव म्हणटा दिता वेल एंड गूड, पण कितें पयलीं रस्ते दुरुस्त करूंक जाय. कोण कितें एक्सिडंट जाता, कोणाचो हात वयता, कोणाचो पांय वयता, कोणाचो जीव वयता, कोण गरीब गोरगरीब आसा तो तेन्ना मरता बी आनी गाडी डॅमेज जाता, ते कोण हे करना. तर रिगार्डींग तेजे बद्दल आमी काय केला आनी तेणी एक्सेप्ट केला आनी तेणी आमकां एश्योरन्स दिला की आपूण तो हे करतलो आनी ती समस्या आपूण फुडें मांडटलो. कित्याक मिनिस्टर एकूच आहा, पीडब्ल्यू मिनिस्टर सुदिन ढवळीकार, मिस्टर सुदिन ढवळीकार आनी प्लस ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, ह्यो एकूच खातें आहा. तेणी बेगीन ते बेगीन हें आसा तें हें काम मांडपाचें आनी समस्या लोकांची आसा ती तेंच्यांनी हे करपाक जाय. बिचोलचेच ना, सगळे गोंयाचेर तेणी हे करपाक जाय. की तांणी आतां जे काँग्रेसीचे ते करून सी बी ते डेलिगेशन आयिल्ले, ते डेलिगेशनान कितें एक मेमोरंडम दिलो की रस्त्यार खड्डे पडले आनी ह्या हाज्या हाका लागून की आमचे ऑफिसर रावता तेन्ना दोनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी पीडब्ल्यूडीचो मिनिस्टर हो आमचोच आसल्या कारणान एक मेमोरंडम म्हाका सबमीट केल्लो आसा की तो तुमी फुडें हें करचें म्हणून, दिवचें म्हणून सरकाराक रिगार्डींग हे खड्डे आनी हे खातीर. ते तांकां एश्युरन्स दिलो आसा की ते तुमी ते मेमोरंडम दिल्लो आसा तो हांव गोवोरमेंटाक फुडें धाडटलो. आनी तांणी अशें मागणी केल्ली आसा की आमचे ऑफिसर चॅकिंग आसतना अशे जाग्यार रावता पुला कडेन आनी आनी ताका लागून जो ट्रॅफीक फ्लो जो आसा तो मातसो हॅम्पर जाता. तेन्ना म्हज्या ऑफिसराक हांव गायड करता की गायड करतलो की तांणी जे अशा जाग्यार रावचे की दुसऱ्या लोकांक जे रुल्स आनी रेगुलेशन पाळटा, जे ट्रॅफीक गाडयो घेवन किंवा स्कुटर घेवन वता की तांकां त्रास जायनासतना ते चॅकिंग म्हणजे चॅकिंग जातलें आनी दुसऱ्या हाका इनकन्विनियन्स, दुसऱ्या व्हेकल ट्रॅफिकाक इनकन्विनियन्स जावचो ना, हें हांव तांकां एश्योरन्स दिल्लें आसा.